नमस्कार आणि सगळ्यांक येवकार. आमचो भारत देश प्रगत जायत चल्ला. आर्विल्ल्या तंत्रगिन्यानाचो आदार घेत भारतान पयलेच खेपे डिजिटल पद्दतीन जनगणनेच्या वावराक सुरवात जाल्या. गोंय राज्यांत जनगणनेचो पयलो टप्पो 1 एप्रील ते 15 मे मेरेन चलतलो. गोंय सरकारान ह्या वावरा खातीर 422 निरीक्षक आनी 2467 एन्युमिरेटर मेळून वट्ट 3086 अधिकाऱ्यांची नेमणूक केल्या. आतां हो वावर कसो चलतलो, सर्वसामान्य नागरिकांनी कशें सहकार्य करप, अशे जायते प्रश्न तुमच्या आमच्या मनात निर्माण जाले आसतलेच. ते सुटावे करपा खातीर आमच्या मदीं म्हजी जनगणना म्हजो सहभाग ह्या अंतर्गत आसात श्रीमती वंदना नाईक पानवेलकार, ज्यो जावन आसात सहाय्यक संशोधक म्हळ्यारूच रिसर्च असिस्टंट ऑफ प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स अँड इव्हॅल्युएशन डिपार्टमेंट, योजना आंकडेवारी आनी मोलावणी संचालनालय, पणजी. मॅडम, तुमकां खूब खूब येवकार. हांवूय तुमकां देव बरें म्हणटा. येस, सो सेन्सस सुरू जाल्ली आसा, जनगणना सगळ्यांचो अधिकार, प्रत्येकाक उमळशीक लागली. हय, पयलो प्रश्न सामको सिंपल आसा की भारताची जनगणना नेमकी कितें आनी ताचें म्हत्व कितें? जनगणना म्हणजे एक नॅशनल एक्सरसायज आसा, जी बरी व्हडली एक्सरसायज आसा. अच्छा. ह्या एक्सरसायजीन प्रत्येक नागरिकाची मोजणी जातली, जाचेर तेजे आर्थीक, शासकीय आनी समाजीक स्थिती आमकां कळटली आनी ताचो खूब उपयोग आमकां सरकाराक नवीन योजना इम्प्लिमेंट करपा खातीर जातल्यो. अच्छा, सो ही जनगणना कितले फावट जाता? ही दर 10 वर्सांनी जाता आनी आतां ह्या वर्सा 2027 म्हणून जातली. ती 2 टप्प्यांनी जातली. अच्छा. पयलो टप्पो 1 एप्रिलच्यान सुरू जाला, जाका 1 एप्रिल ते 15 एप्रिल पर्यंत सेल्फ एन्युमरेशन म्हणून स्व नोंदणी करपाची एक मुभा दिल्ली आसा. आनी 16 एप्रिल ते 15 मे पर्यंत डोर टू डोर सेन्सस जातले, म्हणजे इन्युमरेटर तुमच्या दारान येतले आनी तुमची म्हायती घेतले. आमचे भारत देश स्वतंत्र जावन जायते फावट किमान 8 फावटी तरी जनगणना जाल्या. सो 2027 वर्साची जनगणना ताची खासियत कितें? हाची खासियत म्हणजे पयलीं जितके जनगणना जाल्ली आसा ती पेपराचेर जाल्ली आसा. म्हणजे इन्युमरेटर प्रत्येकाच्या दारान वताले, पेपराचेर ते सगळी म्हायती घेताले, मागीर ती म्हायती स्कॅन करून ताजो डेटाबेस करून मागीर ते रिपोर्ट्स रिलीज जाताले. आतां फर्स्ट टायम भारतान ही डिजिटल जाता, जी डायरेक्टली मागीर सर्वरार वतली आनी ताजो रिजल्ट आमकां बेगीन मेळटलो. अच्छा, तुम्ही म्हटलं की डिजिटायझेशन एक आर्विल्ले अशें तंत्रगिन्यानाचो एक प्रकार. हय, पयलींची जनगणना आनी आतांची जनगणना हातूंत डिजिटायझेशन हो एक प्रकार जालो. आनी कितें बदल आसा? म्हणजे पेपर कमी यूज जातलो, आमकां फुडली योजना करपा खातीर हाचो रिजल्ट बेगीन मेळटलो आनी सरकाराक, म्हणजे आतां फॉर एग्जाम्पल जेन्ना ही सर्वे जातली तेन्ना लोकां कडेन उदक आसा काय ना, उदक शिक्षण कितलें घेतलां, ह्यो जी म्हायती मेळटली त्या प्रमाणे सरकाराक फुडल्यो योजना करपाक बऱ्योचश्यो फायदेशीर जातली. अच्छा, हो जालो सर्वसामान्य सारांश पयलींचे आनी आतांचे. आनी जनगणना म्हणजे कितें हाचेर. सो आतां आमी जेन्ना प्रक्रिया आनी पद्दती विशीं उलयता तेन्ना एक प्रश्न खाशेलो तुमचे खातीर की जनगणनेची प्रक्रिया कशी चलता? जनगणनेची प्रतिक्रिया म्हणजे रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया, होम मिनिस्ट्रीच्या अंडर तांच्या मार्गदर्शना खाली ही सगळी प्रक्रिया चालू असता. अच्छा. तांच्यांनी प्रत्येक राज्याक एक मुभा दिल्ली आसा की एप्रिल टू सप्टेंबर पर्यंत ह्या 6 म्हयन्याच्या पिरियडान तुम्ही खंयचोय 1 म्हयनो सिलेक्ट करपाचो आनी त्या राज्यान ही योजना घेवपाची. ओके. गोंय राज्य सरकारान ही 16 एप्रिल ते 15 मे पर्यंत डिसायड केल्या. अच्छा, हे सेन्सस अंतर्गत जे नागरीक आसता, आमचे गोंयचे नागरीक आसा, तांचे कडल्यान कसल्या प्रकारची म्हायती एकठांय करता? पळय, ही आतां सेन्सस जातली ती 2 टप्प्यान जातली. पयलो जो टप्पो हांवें तुमकां सांगलो की 16 एप्रिल ते 15 एप्रिल पर्यंत जातली, त्या टप्प्यान आमी चडशे घरची म्हायती घेतली. ताका हावज लिस्टिंग म्हणटात. हावज लिस्टिंग म्हणजे एक तर त्या हेड ऑफ द फॅमिलीचें नांव येतलें थंय, मागीर तें घर कच्चा आसा काय पक्का काय सेमी पक्का, मागीर घरान टायल्स कसले यूज केल्या, वॉल रूफ हेका कसलो मटेरियल यूज केला, घरान टीव्ही, फ्रीज, कार बीन आसा काय ना, उदक, मागीर लायट, ह्यो फॅसिलिटी ह्या घरान आसा काय ना,
ती इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करता. अच्छा. आता हे खेपे डिजिटल वा ऑनलायन ह्या पद्दतीचो वापर जातलो. बरोबर. कशा प्रकारे? सरकारान एक वेब पोर्टल डेव्हलप केला. त्याचे नाव आसा sc.census.gov.in. ओके. त्या पोर्टलार वचून प्रत्येक नागरिकान आपलें नांव घालपाचें, आपलो मोबायल नंबर घालपाचो, ताका OTP येतली. ती OTP व्हेरीफाय करपाक की त्या मनशाचो तो मोबायल आसा काय ना. अच्छा. मागीर थंय एक राज्य सिलेक्ट करपाचें. लँग्वेजीस आसा, टोटल 16 लँग्वेजीस घाल्ल्यो आसा. आपल्याक जाय ती लँग्वेज चूज करपाची. ओके. ताजे फुडें ती प्रश्नावली सुरू जातली. अच्छा. 33 क्वेश्चन्स आसतले. हेड ऑफ द फॅमिलीचें नांव आसतलें, मोबायल नंबर. त्या भायर मागीर त्यो सगळ्यो डिटेल्स येतल्यो, मेल फिमेल, घर कच्चा पक्का, मागीर घरान एनिमिटीज कितें आसा, म्हणजे उदक खंयचें येता. चडश्यो ह्यो तांकां ड्रॉप बॉक्सान तांकां कोडेड आसतल्यो. म्हणजे ते कोड सिलेक्ट करपाचे तांच्यांनी. तुम्ही 16 लँग्वेजीचो उल्लेख केलो पळय, तातूंत कोंकणी आनी मराठी आसा. कोंकणी आसा, इंग्लीश आसा. ओके. आपल्याक जाय ती सिलेक्ट करपाची. ओके. हातूंत ऑनलायन आनी ऑफलायन असो कितें प्रकार आसा? ना, ऑफलायन ही जी जातली प्रक्रिया ताका ऑनलायनूच जातली. ताका इंटरनेट जायच जातलो. अच्छा. ऑफलायन म्हणटा पळय ती मागीर जेन्ना इनॉमिनेटर तुमच्या दारान येतले न्ही, आतां एक नागरीक जेन्ना ही ऑनलायन सगळी म्हायती दिता आनी कन्फर्म करता, ताका एक ID येतली. अच्छा. स्टार्टींग विथ H एक आसतलो आनी 11 डिजिटाची एक ID येतली. फायन. ती ID ताणें सांबाळून दवरची पडटली. आनी जेन्ना इनॉमिनेटर 16 तारखे पासून तुमच्या घरा कडेन विजीट करतलो तेन्ना ती ID ताका दाखोवची पडटली. त्या ID प्रमाणे तो इनॉमिनेटर आपल्या मोबायलाचेर ती ओपन करतलो आनी तो व्हेरीफाय करतलो की तुमी जी इन्फॉर्मेशन दिल्या ती सारकी आसा काय ना. अच्छा. जर ती सारकी आसा आनी जर तुमकां कितें चेंजीस करपाक जाय तेन्ना तो करून तो कन्फर्म करून हो डेटा फुडें धाडटलो. फुडें तो सर्वरार मिनिस्ट्रीक वतलो. वंदना मॅडम, म्हाका एक सांगात की जायत्या वाठारांनी आमच्या गोंयांत नेटवर्कचो इश्यू आसता. हय. सो समजा तुमचे ते 33 प्रश्न 33 आसता, question. ते ऑफलायन भरून मागीर ऑनलायन ते सबमीट करपाक म्हणजे ती सुविधा आसा? ना, ती सुविधा फक्त इनॉमिनेटराक आसा. ओके. म्हणजे हाऊस हेड ऑफ फॅमिली आसा ताका ना? ना. आनी जर समजा तुमी भरू शकले ना कितें ना जाल्यार हरशी 16 तारीख ते 15 मे पर्यंत, 16 एप्रील ते 15 मे पर्यंत तुमच्या दारान इनॉमिनेटरूच येतलोच न्ही, तो ताका तुमी म्हायती दिवन ताच्या कडेन ती इन्फॉर्मेशन दिवं येता. अच्छा. हे एन्युमिरेटर प्रत्येक घरान सादारण केन्ना वतले? असो कितें टायम फिक्स आसा जाल्यार तांकां पयलीं इंटिमेशन दिता जावं तांकां SMS वा तशें कितें आसा? ना, तशें कांय ना. 16 एप्रील ते 15 मे पर्यंत आमी ही जी 1 म्हयन्याचो टायम दिल्लो आसा आनी ते इनॉमिनेटर त्या घरान एकदां दोनदां विजीट करतले. समजा त्या घरान तो मनीस मेळ्ळो ना जाल्यार नेबराक ते मॅसेज दवरतले की आमी फाल्यां सांजचे येतले किंवा येतले. ओके. आनी ते कशेय करून कलेक्ट करता. हो सगळो विचार जेन्ना आमी पळयता तो जालो म्हणजे सेन्ससची प्रक्रिया आनी पद्दती. आतां ह्यो गजाली मुखार व्हरतले जाल्यार एक गजाल म्हत्वाची आसता ती गुप्तताय आनी सुरक्षीतता. बरोबर. ह्यो अत्यंत गरजेची आसता आनी प्रत्येकाक आयज एक भिरांत आसता की आमी जे इन्फॉर्मेशन लोकां मेरेन पावयता, जे आमच्या घरांत येता तांचे मेरेन पावयता ते कितले सुरक्षीत आसता हाचेर प्रत्येकाचें लक्ष आसता. कित्याक तर जायत्यो गजाली वायट घडत आसा. सो त्या दृश्टिकोनातून जेन्ना आमी उलयता तेन्ना गुप्तताय आनी विश्वास ह्या विशयाक धरून नागरिकांनी दिल्ली म्हायती कितली सुरक्षीत आसता? न्ही, हो जो सेन्सस जातलो न्ही, अंडर सेन्सस एक्ट 1948 आनी रुल्स अँड रिस्पॉन्सिबिलिटी सेन्सस 1990च्या अंडर जातलो. हातूंत सगळी गुप्तताय दवरप जातली. ही इन्फॉर्मेशन खंयच शेअर जावची ना. हाका लागून लोकांक मनान भीती आसतलीच कित्याक आजकाल खूब स्कॅम जातात, डिजिटल स्कॅम्स खूब जातात. पूण हाची पूर्णतय सरकारान खबरदारी घेतलेली आसा. ह्यो जो कितें इन्फॉर्मेशन ऑनलायन भरली जातली किंवा इनॉमिनेटर येवन घेतलो ती डायरेक्टली गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या सर्वरार वतली. इन केस खंयच्या अधिकारान किंवा कोणें अधिकारी ना किंवा कोणें जर ही लीक केली ताका पनिशेबल हें आसा 3 वर्साचें. अच्छा. मॅडम, सरकार कशें कितें हमी दिता म्हणजे सर्वसामान्य नागरीक जो आसा ताका विश्वास कसो दिता? विश्वास हो प्रत्येक मनशाक आपूण स्वताच आसूंक जाय की आपूण जी इन्फॉर्मेशन दिल्या ती सरकार गुप्त दवरतलोच. हाची एक दुसरी गजाल जावंक शकता की जो एन्युमिरेटर प्रत्येकाच्या घरान वता आनी बोगस मनीस वता. 2 गजाली आसा पळय. एक कोण ऐरो गैरो वचूंक शकता इन्फॉर्मेशन काडपाक आनी सरकारी अधिकारी वचप. सरकारी अधिकाऱ्याक कशें कितें वळखप? आमी प्रत्येक अधिकाऱ्याक एक आय कार्ड दिल्लें आसा जाचेर एक डिजिटल कोड आसा, बार कोड आसा. तो
प्रत्येक नागरिकान जर ताका दुबाव येता की हो एक सरकारी अधिकारी न्ही, कोण तरी बोगस मनीस म्हज्या दारान आयला, ताणें तो स्कॅन करूं येता. त्या स्कॅनाचेर त्या मनशाची सगळी डिटेल ह्या नागरिकाक मेळटली की अच्छा. ताचें नांव कितें, खंयच्या डिपार्टमेंटाचो आसा तो आनी कित्याक ताका नेमणूक केल्ली गेली आसा. थोड्यांच्या मनान बेठोच भंय आसता की आपूण म्हायती दिवप, कितलेशेच प्रश्न निर्माण जाता. बरोबर. सो अशा लोकांक, अशा हावज होल्डांक तुमी कितें सांगतात? पण ही माहिती तांकां एक भंय आसता की हांवें जर म्हजे घरान टीव्ही आसा, गाडी आसा, मोबायल आसा दिलो, फाल्यां म्हजेर इन्कम टॅक्स रेड पडूं शकता किंवा आनी कितें टॅक्स भरूंक ना आनी कितें कितेंशें जावं शकता. ही प्रत्येकाच्या मनात भीती आसताच. पूण ही सरकार ती पूर्णपणे गुप्त दवरतली हें हांव तुमकां एक गॅरंटी दिता. हे जालें उलोवप आमचे गुप्तताय आनी सुरक्षितता. बरोबर. आतां महत्वाचो मुद्दो जो जावन आसा तो समाजा खातीर ह्या जनगणनेचें महत्व जी दर 10 वर्सांनी जाता. बरोबर. सो त्या अनुशंगान म्हजो पयलो प्रश्न आसा, सामान्य नागरिकांक जनगणनेचें कितें म्हत्व आसता? प्रत्येक नागरिकान खरी आनी सारकी म्हायती दिली न्ही, हाचो खुबसो फायदो सरकाराक जाता फुडल्यो योजना आंखपाक. म्हणजे हाचेर आंकडो कळटा की आमकां प्रत्येक गांवांत उदक आसा काय ना. जर समजा उदकाचे कितें त्रास आसा जाल्यार सरकार कितें तरी योजना करून त्या गांवा पर्यंत उदक पावोवपाची किंवा लायट पावोवपाची. एज्युकेशनल म्हटल्यार जर स्कुलां कमी आसा जाल्यार थंय स्कुलां बांदपाची. ही सगळी योजना आंखूं शकता. म्हणून हें एक म्हत्वाचें आसता. अच्छा. मतदान करता आसतना नोटा एक प्रकल्प आसता, जाका इच्छा ना तेणी न करप. म्हाका समजा जेन्ना एन्युमिरेटर म्हाज्या घरान येतलो, म्हाका म्हायती दिवपाचीच ना, हां. जाल्यार कितें करप? पळय, अंडर एक्ट न्ही थंय सेक्शन 8 म्हणून आसा, जें प्रत्येक नागरिकान ही इन्फॉर्मेशन दिवपाकूच जाय. अच्छा. आमी म्हणटात मॅन्डेटरी म्हणटात पळय तशी. तांचें कर्तव्यूच दिवपाक जाय. कित्याक हाचेर तांचोय भलायकी आसा फुडें, सरकाराची म्हणजे राज्याची आनी देशाची भलायकी आसा. बरोबर. आनी आतां असो जर तुमी म्हणटा कोण मुद्दम दिना, ताका अंडर सेक्शन 15 पॅनल्टी आसा, ओके. जाचेर तांकां प्रिझनमेंट सुद्दां जावं शकता. अच्छा. इतको भंय आसता. भंय आसता. आनी सदांच आमी कितें करपाचें, ज्यो गजाली सरकार मागता ते आमकां दीत न्ही, जाल्यार आमच्या भल्या खातीरूच आसता न्ही. आमच्याच भलायकी खातीर आसता. म्हणजे त्या प्रमाणे आमकां कसली बेनिफीट जर सरकारान आमकां दिवंक जाय, ती योजना आंखपाक ही गजाली जायच पडटा न्ही. तुमी जाय त्या योजनाचो उल्लेख केलो. हय. आतां सेन्सस आनी सरकाराच्यो योजना हय. हाची जेन्ना आमी सांगड घालता जाल्यार ह्या सेन्ससचो सरकाराक येवजण्यांचो वापर करपा खातीर, येवजण्याच्यो आंखणी करपा खातीर मदत जाता. बरोबर जाता. म्हणजे कितें जाता, ह्या जणने सेन्ससाच्या दरम्यान आमकां कळटा की कितले लोक बिलो पॉवर्टी आसा, कितले लोकांक रेशनाची गरज आसा, किंवा आमी जशें तुमकां पयलीं सांगलें की त्या गांवांत एज्युकेशन कमी आसा. कित्याक एज्युकेशन कमी आसा? स्कुलां पयस आसा म्हणून ते आपल्या भुरग्यांक दुसऱ्या जाग्यार धाडिनात. जाल्यार त्यो सगळ्यो योजना करपाक हें सरकाराक मातशें बरें पडटा. म्हजे कडेन सगळें ऐशो आराम आसा, हांव बिंदास्त घरान रावता, म्हणजे सगळ्यो गाडयो सगळें आसा. हांवें त्या जनगणनेन सहभागी जावप प्रत्येकान जावप. कित्याक लागून? जरी तुजे कडेन ही सगळी आसा, पूण आमच्या देशान कितले मनीस आसा जे अशी ऐशो आरामात किंवा जावं बिलो पॉवर्टी लायन जेंकां खरी गरज आसा, हें आमकां डिफरन्स कळटा. त्या प्रमाणे आमकां सगळ्याच योजना करपाक मेळटा न्ही. अच्छा. हो सगळो उल्लेख जेन्ना आमी पळयता तेन्ना हे समाजा खातीर जाल्ले आसता. बरोबर. आनी ज्यो गजाली सरकार करता ती भौसा खातीरूच आसता. हे समाजा खातीर, समाजाची उन्नती जावची, समाज मुखार सरचो. हो एका हावेसान आमचे सरकार, गोंय सरकार, आमचे भारत सरकार मुखार पावलां मारीत आसा. आनी लोकांचो तेंकोय तितलोच म्हत्वाचो आसता. बरोबर. सो मुखार सरतना खाशेले विचार ह्या सेन्सस संदर्भात जेन्ना आमी उलयता तेन्ना जायते स्थलांतरीत लोक पुराय भारतभर आसा. बरोबर. आमच्या गोंयानूच आसा. हय. तांचो कसो कितें उल्लेख जाता? नाही, तांचे उल्लेख म्हटल्यार तांचो जे मोजणी जातली ती दुसऱ्या टप्प्यान जातली. हो पयलो टप्प्यान फक्त आमी हावज लिस्टिंग म्हणजे घराची इन्फॉर्मेशन घेता. त्या गांवांत कितलीं घरां आसा हे नंबर आंकडो एक तयार करता. ओके. दुसरो टप्पो जो 9 फेब्रुवारी ते 28 फेब्रुवारी 2027 जातलो. तेन्ना हे इन डिटेल वतले की ते खंयच्यान आयल्या, म्हणजे ओरिजिनल हांगासरले किंवा भायले, हांगा कितल्या तेंप रावता बीन, ही सगळी जी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट जातली ती सेकंड फेजान जातली. अच्छा. मॅडम, थोडे लोक समजा कामा धंद्या निमतान खंय गोंया भायर गेल्ले आसा जावं हेर सुवातेनी स्थायीक जाल्ले आसा, ताची घर सदांच बंद आसतलें. सो हांगासर एन्युमिरेटराचो रोल कसो कितें? एन्युमिरेटर एक घरान
2-3 फावटी वतलो. एनोमरेटर शेजाऱ्यांक विचारतलो की हें घर केन्नाच्यान लॉक आसा, ही खंय भायर गेल्लीं आसा. सपोज जर शेजाऱ्यांनी तांचो कॉन्टॅक्ट नंबर दिलो जाल्यार इनोमरेटर त्या मनशाक कॉन्टॅक्ट करतलो की तो हांगा येवं शकता काय ना, किंवा थंयच्यान ताणें सेल्फ एनोमरेशनाचें कितें इन्फॉर्मेशन भरल्या काय ना, ही सगळी डिटेल तो घेतलो. आनी तरी जर हितूनसून कांयच मेळ्ळें ना जाल्यार तो इनोमरेटर थंय 3 फावटी वचून मागीर घर लॉक म्हणून दितलो. SIR हाचो कितें परिणाम ह्या जनगणनेचेर जावपाची ना शक्यता ना आसा? ना SIR आनी हाचो कांयच संबंद ना. ते टोटली डिफरंट. SIR टोटली डिफरंट आनी हो इशू सगळ्यां डिफरंट. आतां बेघर म्हणजे जाका घरूच ना, हय. कांय लोक रस्त्याचेर न्हिदता, गार्डनान न्हिदता, हांचें एन्युमरेशन कशें कितें जातलें? हांचें इनोव्हेशन 28 फेब्रुवारी 2027 रात्री 12 वाजेपासून सुरू जातलें. ताका एक स्पेशल टीम अपॉयंट जातली जे रेल्वे स्टेशन, बस स्टँड, फुटपाथ जे लोक न्हिदतात तांची त्या एक रातभर ती फूल नायट, स्पेशल नायट ते कवर करतले. अच्छा. कित्याक दिसाचे कवर करपाक तांकां कितें जाता, आयज एक मनीस ह्या फुटपाथार न्हिदला, फाल्यां दुसरे दिसा तो दुसऱ्या फुटपाथार पावूं शकता. सो एक फूल भारतभरान एकूच दीस म्हणजे 28 फेब्रुवारी 2027 रातची ही सर्वे जातली. जे जंय फुटपाथार बीन मेळटले तांचे थंय मोजणी जातली. अश्यो जायत्यो जमाती आसा ज्यो दुर्गम भागांत रावता, सत्तरी सारक्या, काणकोण सारक्या अशा भागांत रावता, तांकां कशें कितें समाविष्ट जातलें? नाही, सरकारान सगळ्यो सोयी हे ऑलरेडी मॅप करून दवरलेले आसा, डिमार्केशन जाल्लें आसा, खंय कितें आसा. तुमी म्हणटात तशें आतां डोंगरी भागार जर पावना, व्हेकल वचना, तशें हेलिकॉप्टर जावं हाचे त्यो सुविधा सरकार दवरता. मॅडम, अशे जायते लोक आसा जे टॅक्नो सेवी ना, जे तांकां तंत्रगिन्याना कडेन अजिबात तांची सांगडूच ना. बरोबर. जायते लोक अजुनूय घरान आसता. हय. अशे लोक कशे कितें सहभागी जाता ह्या येवजणेंत? पळय, अशा लोकांक आमी 16 एप्रील ते 15 मे पर्यंत इनोमरेटरांची फॅसिलिटी दवरलेली आसा, जे डोर टू डोर भोंवतले आनी तांची इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करतले. ह्या मनशांनी अशें कंपल्सरी दवरूंक ना आमी की सेल्फ एनोमरेशन करपाकूच जाय. जांकां कितें नॉलेज आसा, जेंच्या घरान भुरगीं शिकिल्लीं आसा, जांकां हे तंत्रज्ञानचें नॉलेज आसा, ती भुरगीं भरूं शकता. आनी जांकां कोणूच ना तांच्यांनी 16 एप्रील ते 15 मे पर्यंत आपली इन्फॉर्मेशन दिल्यार येता. सरकार जेन्ना मुखार सरता तेन्ना सर्वसामान्य नागरिकाच्या मनान जायते प्रश्न, अनंत प्रश्न निर्माण जाता आनी जायते चुकीचे समज, जायतीं आव्हानां निर्माण जाता. ह्या आव्हानांक, हे चुकीचे गैरसमज जे आसा ते सुटावे करपा खातीर तुमचें डिपार्टमेंट जावं एन्युमिरेटर जावं ताच्या वयर सुपरवायझर कशें कितें वावरतले? आनी ही एक इतली व्हडली प्रक्रिया आसा की हातूंत आमी तुमकां सांगलें की रजिस्ट्रार जनरल सेन्सस कमिशनराच्या अंडर ही मार्गदर्शनाच्या अंडर चलतली. हातूंत तांचो रजिस्ट्रार जनरल सेन्ससाचो एक गोंयान डायरेक्टरेट ऑफ सेन्सस ऑपरेशन म्हणून आसा, जे सेंट्रली हें आसा ऑफिस, आनी आमी प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टीक नोडल डिपार्टमेंट आसा. जे आमकां सर्क्युलर्स जावं कितें इन्स्ट्रक्शन्स फ्रॉम RGI येता ते आमी हांगा लोकां पर्यंत पावयता. अपॉयंटमेंट घेवपाची हांगा डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर कलेक्टरांक आमी प्रिन्सिपल सेन्सस ऑफिसर म्हणून अपॉयंट केल्ले आसा. तांच्या खाला मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर हांकां चार्ज सेन्सस ऑफिसर म्हणून अपॉयंट केल्ले आसा. त्या भायर आमी दिल्लीच्यान आमकां हांगासर 6 मास्टर ट्रेनरांक ट्रेन करपाक 2 स्पेशल ट्रेनर आयिल्ले. तांच्यांनी आमच्या ह्या 6 मास्टर ट्रेनरांनी फुडें 50 फील्ड ट्रेनर्सांक ट्रेनिंग दिली, जे आतां इनोमरेटर आनी सुपरवायझरांक ट्रेनिंग दिता. सो ही जी प्रक्रिया आसा ती खूब व्हडली आसा आनी सगळे सरकारान ताजी एक काळजी घेतलेली आसा. बरोबर. तुमचे वेबसायटीचेर, प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स वेबसायटीचेर जायते FAQs आसा. येस. सो हे खंयचे गैरसमज म्हणजे हीच भीती की हांवें जर म्हज्या घरान दिलें की TV आसा, गाडी आसा, म्हजी इन्फॉर्मेशन फाल्यां इन्कम टॅक्सा पर्यंत पावतली काय, म्हजेर इन्कम टॅक्साची रेड जातली काय, किंवा म्हजे कोणी मोबायल हॅक करून म्हजे डिजिटल स्कॅम कितें जातलो काय, म्हजे बँकेचे पयशे काडप जातले काय, अशी ही भीती आसतात न्ही प्रत्येकाच्या मनान. सो भंय हो केन्नाच वचना, भंय प्रत्येकाच्या मनान आसता. सो आमी जेन्ना ह्यो सगळ्यो गजाली करता, ह्यो बऱ्यो गजाली करता, तेन्ना ह्या जनगणनेची तयारी कशी जाल्या, जे आयज जावन सुरू जाल्ली आसा, ही तयारी कितली मुखार नेट घेतली? लोकांचो सगळ्यांचो सहभाग जाय, एन्युमिरेटर सहभागी जाय, तांकां उत्साह जाय, सुपरवायझरान आपलें काम करपाक जाय. न्ही, जे हे आतां सुपरवायझर आनी इनोमरेटर नेमले आसा न्ही, ते सरकारी कर्मचारी आसा.
तांकां आपली जबाबदारी ही खबरूच आसता, पण तांकां प्रत्येक नागरिकान सहकार करचो हें आमी आव्हान करता की प्रत्येक मनशान जेन्ना ते तुमच्या दारान आयले तांकां येवपाक दिवचें. जर तुमकां कितें डावट आसा की हो मनीस फटींग आसूं शकता जाल्यार तांचो ID कार्ड चॅक करून मागीर तांकां आपली म्हायती खरी आनी सारकी म्हायती दिवची. खोटी माहिती दिल्या कितें जाता? खोटी म्हायती दिल्यार कितें आसा, फाल्यां व्हेरीफाय जेन्ना आतां सेल्फ एन्युमरेशनाचें सांगता तुमकां, हांवें जर म्हजी इन्फॉर्मेशन स्वता भरताना खोटी इन्फॉर्मेशन दिली, पण म्हज्या दारान जेन्ना इन्युमरेटर येतलो हय. आनी तो व्हेरीफाय करतलो, म्हजें घर आतां जर हांवें बरयलां की पत्र्याचें आसा पूण ताका पळोवन कळटलें की म्हजें रूफ आसलेलें घर आसा, सो ती इन्फॉर्मेशन जाल्यार म्हाका पेनल्टी आसतली की पनिशमेंट आसतली, हांवें रॉंग इन्फॉर्मेशन दिली. अच्छा. मॅडम, ह्या येवजणेचो जे सेन्सस प्रक्रिया आसा ताचो म्हाजी जनगणना म्हजो सहभाग हो थीम आसा. ह्या थीम अंतर्गत निमणे सुवातेर वता तुमचो लोकांक संदेश कितें, आव्हान कितें आसा? हांव लोकांक हेच संदेश दिवं शकता की तुमी तुमच्या दारान आयिल्ल्या प्रत्येक इन्युमरेटराक सहकार करा, तुमी तुमची सारकी इन्फॉर्मेशन दिया, जी ही इन्फॉर्मेशन फाल्यां आमच्या देशा खातीर योजना क्रिएट करपाक बरी पडटली आनी सेल्फ एन्युमरेशनाची ती आपली म्हायती ताजेर घाला. खऱ्यांनीच मॅडमीन एक सुंदर वाक्य हांगा म्हटलां की म्हजी जनगणना म्हजो सहभाग. ही चळवळ म्हणूं येता, ही चळवळ आमच्या भारत सरकाराची मुखार व्हरतले जाल्यार प्रत्येकाचो तेंको हो अत्यंत म्हत्वाचो आसा आनी तुमचो तेंको मेळत जाल्यार आमचें गोंय हें सुजलाम सुफलाम जातलें, हातूंत मात लेगीत दुबाव ना. तुमच्या मनान समजा कितेंय प्रश्न आसत जाल्यार डेफिनेटली ते सुटावे करपा खातीर जायत्यो यंत्रणा आसा, तेंचे सामकार पंचायत आसा, लोकल बॉडीज पंचायत आसा, नगरपालिका आसा, सो तांचे कडेन तुमी संपर्क सादूं शकतात. सो आयच्या ह्या खाशेल्या मुलाखतीच्या कार्यावळीत आमच्या मदीं आशिल्ल्यो श्रीमती वंदना नाईक पानवेलकार, ज्यो जावन आसा असिस्टंट रिसर्च आनी डिपार्टमेंट जावन आसा योजना आंकडेवारी आनी मोलावणी संचालनालय. मॅडम, ही म्हायती खातीर तुमकां खूब खूब देव बरें करूं. हांवूय तुमकां तुमच्या आकाशवाणी आनी डायरेक्टरेट ऑफ इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटीक देव बरें म्हणटा. तुमी म्हाका एक संदी दिली गोंयच्या लोकांक ह्याची म्हायती दिवपा खातीर. थँक्यू. देव बरें करूं.